ब्रिज दुसरं टनेल बनतं ना. लास्ट 2-3 महिन्या पयलीं हांगासर आमी येयल्ले आनी आमची सगळे भाव भयण हांगासर आसली आनी आमी हांगासर येवन फॉड मिक्साक लागून आमी क्लीन केल्लो आनी क्लीन केलो आनी नेक्स्ट डे पावस पडलो आनी आमचे काम तशेंच उरलें. सारकें न्हू एक्चुअली ते जावपाचो पूण आमचो मातशें डिले जालो पावसाक. नेक्स्ट डे पावस येयलो आनी आमकां रोड उरलो. ताका लागून आयज आमी इनॉग्रेशन केलां आनी आयज आमचे म्हाका दिसता केन्ना स्टार्ट करतलो तूं? स्टार्ट करता. आयज आमी इनॉग्रेशन केलां. विदीन नेक्स्ट वीक विदीन 2-3 days आमी स्टार्ट करता आनी सारको गरजेचो आसलो. तुमी रोड पयलो आसतलो सदांच म्हणटाली रोड जावपाक जाय ताका लागून म्हाका दिसता तांकां एक उमेद आसा की रोड जाल्लो आनी बाकीच्यो वेलसांव, कांसावली, कुयेली हे हितून एरियेन 2 पंचायत पडटा. वेलसांव तशेंच आमी कांसावली हे दोनूय विलेज पंचायतान आमचो फॉड मिक्साचो आमचो रोड जातलो आनी ताचो कॉस्ट जावन आसा 3.5 crores 3.5 crores हाचो एस्टिमेट जावन आसा. आनी एस्टिमेट जे आमचे मेन आमचे जे रोड आसा थंयसर आमचे फॉड मिक्स जातले आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता हांव कॉन्ट्रॅक्टराक मागता तुमी बरें काम करपाक कित्याक आमचो जो रोड आसा तो बरे भाशेन ताका काम करून दिवन आमचे जे रोड आसा ते बरे भाशेन स्मूथ जावपाक जाय. आनीक हांव समजता आमचे सगळे वेलसांव तशें कांसावली लोकांक आमचे जे रोड आमी फॉड मिक्स करता ते आमकां बेनिफीट जातले. आनी इतलेंच न्हय बाकीचे आमचे ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आसा जावं विलेज पंचायत केलोसी, विलेज पंचायत आमचे कोर्ताली तशेंच वर्क ऑर्डर जावपाची उरल्या म्हणटा ती फकत सांकवाडे देखून आमचो रोड जातलो. कित्याक सांकवाडे आमचे जायते रोड आसा आनी सांकवाडे एक इंटरनल रोड आसा तो सेपरेट आसा. तोय आमच्या विदीन 2-3 दिसां भितर तोय आमी इनॉग्रेशन करतले. आनी म्हाका दिसता आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे टेंडर जाल्या ते आमकां फूल जे रोड जे पोर्टफोल जाल्ले आसा तेवूय क्लीन जातले आनी बाकीचे फॉड मिक्स जावन आमकां फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां हांव जाता जाल्यार आमचे ZP इलेक्शनाक कोर्ट लागचे न्ही पयलीं हे हांव इनॉग्रेशन करपाक सोदता. ताका लागून आयज आमी पयलो केला. फाल्यां 2 दिसांनी आमी कांसावली कुट्टाडे केलोसी हेवूय आमचे जातले आनी म्हाका दिसता आमचे फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पयले सुवातेर रोड जो केल्लो तो आमी पंचायतान आसले केल्लो एज अ मेंबर. त्या टायमार न्हू ह्या लोकांक खूब त्रास जाल्लो. MRFान आनी ते दुसरे हेणी हो लुगार सोडला रोड करपाक हे लोकांक लागून. बिकॉज दीस हांव प्रपोज ते लोकांक मागलेलो की हे लोकांक हिंगा हो रोड जाय पूण आवाज हांव चोयली जाल्यार न्हू दूख भोगता. हे रोडा म्हाका दिसता 30-40 वर्सां जालीं आसतलीं. हेका आनी कोणें केन्ना कांयच करूं ना. आज पयली फावटी आमचे बगले यूथ बाब लिस्टन येयलो सांगपा लागले लोकां प्रॉब्लेम मेळपा लागले आनी ताबडतोब MLA गायले ZP कोणें गायले. आनी आज म्हाका 2 म्हयने जाले सरान पयलें इनॉग्रेशन केल्लें एका तार घालपाक. हे तार घालपाक आनी तेगे हांव चोयता ते भाशेन आमच्या MLAचे बाबा अंतरवाजाचे तो फायनल जातकूच आपल्याचें काम स्टार्ट करता. पयलो येवन तो दाखोवपाक कितें कितें कोना. आज दुसरे दिसा पावस झोडपाक लागलो. प्लांट आज पासून स्टार्ट जाल्लो. लोकांक खबर आसना. लोक कितें म्हणटा अरे तूं इनॉग्रेशन केलें कितें स्टार्ट जाल्लो. प्लांट कॉमेस जाल्लो. प्लांट कॉमेस जाल बगर तेमचो तार भायर येवपा ट्रक भायर येवपा जायना. आज देखून हांव विचारतालो कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन प्लांट कॉमेस जाला काय म्हूण. तो जालो म्हणटा. तो आनी एक 8 दिसान न्हू 1-5 दिसान जातलो. सो हेका लागून हो डिले जालो आनी आज इतली खुशालकाय दिसता ते लोकांक एक सेवा मेळ्ळी वचपाक. सो हांव काळजान देबोरकर म्हणटा ऑनरेबल MLA दांड्यार आनी आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा आमच्या MLAच्या हातान जाल्लें आसा आनी आयज ते फॉड मिक्सिंग जातलें
जायते रोड सारखे पिड्डार जाल्ले आसा हॉट मिक्सिंग गरजेचें आसलें. हांव जायती कामां गेल्लीं, हांवें जायती कामां केल्याय, पेवर्स घातल्या, गटर गेले, तेन्ना लोक म्हाका म्हणटालो आवय आमचे रोड पिड्डार जाल्यार रोड घे. आनी थोड्या लोकांक ते झेडपीचेर आमकां हॉट मिक्सिंग मेवना, थोड्या लोकांक ते नाका, ते रोकडे पिड्डार जाता. सो हांव मागता MLA आयज बरें काम केलां आनी तो काम करीत आहा. तो आयज काम करता म्हण आयज म्हाकाय एक हें मेवता काम करपाचें. सो आयज तेणें ती काम घेतल्या, जायते इंटरनल रोड सगळे हें केले ते आनी कंप्लीट जावन आयज लोकांक बरें बेनिफीट मेवतले म्हण.